नमस्कार सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. म्हाका तुका ताका सगळ्यांक कसली ना कसली नोसाय आसताच. मोग करणारा मोदें, घोव बायले मोदें, भुरग्यां मोदें, कोचेरीन कामदारां मोदें, तियात्रिस्तां मोदें, खेळगाड्यां मोदें नोसाय आसताच. तर आयकात हांवें बरयलेली कविता केविन बाब डिमेलो हाच्या आवाजान तुमकां आयकोंक मेवतली. नोसाय नासतना मोग ना. म्हणजे देर इज नो ट्रू लव विदाउट जेलसी. नोसाय नासतना मोग ना. नोसायेन बोल्ला हो संवसार एक एकलो समजता आपुणूच म्हूण हुशार. राष्ट्रीक पावंड्यार जोण एकल्याचे वेगवेगळे विचार, जिवितान आपुणूच जावंक सोदता पदवेदार. जिवितान नोसाय दिसता वेगवेगळे प्रांताची, चोंद्रिमाक नोसाय नोकेत्रांची, चोरांक नोसाय खंय चान्न्याची, थोड्यांक नोसाय जोण एक एकल्याच्या सावळेची. म्हणणी आसा तेंपा प्रमाणे माथ्याक कुरपोणे, सावळी आपले रूप बदलता वेळा प्रमाणे. तशेंच नोकली इश्ट आपलें जिवीत बोल दिता मनशा प्रमाणे. सावळे भाशेन तुजो सांगात सोडटा गरजे विणे. एक खरी संबंदी नातें झगडटा, दुकां गळयता, पूण विस्वास सांबाळटा. दूख जाता, चर्चा कोत्ता, दिसता मानग्याची दुकां गळयता. बारीक नोसाय सदांच तुजी आरोग्य वाडयता, तेंच तुज्या बानपासाचें नातें जिवें दवरता. खरे आमी जातीन नोसाय सदांच दिसता चोड. जोरी नोसाय ना, मोग न्हय तुमचो सुवादीक आनी गोड. सगळ्यांकूच दिसता तुका म्हाका दुसरो वोड. दिसता दुसऱ्यांचे मोगाची लागचिल्ल्यान चोड आवड. नीज मोग केन्नाच आसचो ना नोसाये विणे. नोसायेन बोल्लोलो समजता दुसऱ्यांक मोग चोड आपल्याक उणें. जोरूय दिसता उणेपण, हलकेपण, कमीपण, जिवितांत रोडणें. तेंच जावन आसा तुमचें खरें आमिजादीचें नातें. चोड नोसायेन लोबडो नाका, पूण इल्लीशी नोसाय जावन आसा सुखाचें पायणें. देव बरें करूं. मोग आसूं दी.